भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक कार्मेलीत याजकांची नांवी मोगाचो प्रणाम. आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबराची 2 तारीख, साद्या काळाच्या 31व्या हप्त्याचो सोमाळ. आज आमी सोमेस्त सरल्ल्या भावार्थ्यांचें स्मरण करता. आमच्या चलत्या भाशेन सांगचें जाल्यार आलमांवचें फेस्त. ह्या संदर्भी देवाचें उतर आमकां कितें सांगता ह्या विशीं आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. जणवयेच्या पुस्तकांतलें वचप. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेंच दगद तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्यांतशी दिसली. ताचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावनो ताचो वेगळाचार एक सत्यानास कसो दिसलो. पूण ती शांतीन आसात. मनशाच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगोवंक मेळ्ळी तरी आमार जिविताचो पूर्ण भरवोसो तांकां आसलो. थोडेच कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो, कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सोबीत आसूंक ती योग्य म्हूण तांकां दिसून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें ताणें तांकां तपासलीं आनी होम बली परी तांकां मानून घेतली. तांचे जडतेच्या दिसा ती परजळतेली. सर्व्या मदल्यान किटा परी ती धांवतेली. ती राष्ट्राची नीत करतेली आनी परसांचेर राजवट चलयतेली. आनी सर्वीस परू ससनाक तांचो राय जातलो. ताचेर पातयेतल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरतात ती ताचे सवें मोगान जियेतली, कित्याक ताणें विंचून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाभतली. देवाचीं उतर हीं. देवाचे व्हड उपकार. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी आलमांवचो दीस वा सोमेस्त सरल्ल्या भावार्थ्यांचो दीस आचरण करता. आयचे दीस आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सोमेस्तांचो उडास करता, तांच्या बसत मागता. आमी कित्याक तांच्या बसत मागचे? मागची कांय गरज आसा गी? आमच्या मागण्या वरवीं मेल्ल्यांक कशें आदार जाता? ही थोडी सवाल आमच्या मतीन घुवंक पुरो. पोन्ने सुल्ल्यांत मेल्लीं वेसो जागो म्हूण आसलो आनी तो जागो जावन आसलो शियोल. थंयसर बरेय वेतात खोटेय वेतात म्हूण जुदेवांची पातयणी आसली. पूण तांचे मदें पुनर्जिवनपण आसा म्हणून आयकूंचे आमी उणें. सादुसेव मेले उपरांत जिवीत आसा म्हूण बिलकूल पातयेनातले. तांचे प्रकार कितें आसल्यारय ह्या संवसारांत हाकेर जाता. बरें केल्यार आशिर्वाद, वायटाक शिराप. सबार प्रवादी पात्रियार्क सयत पुनर्जिवनपणा विशांत उलयनात. पूण आयच्या दिसा जाणवयेचें पुस्तक आमी उगडटना थंयसर आमकां जडते विशांत आनी जिवंतपणा विशांत थोडी माहिती आमकां मेळटा. जाणवयेचें पुस्तक सांगता, ह्या संवसारांत मरण एक थोड्यांक पिशेपण म्हूण दिसोंक पुरो, निर्भाग म्हूण दिसोंक पुरो, सगळें सत्यानास जालें, वेगळासार जालो म्हणून सगळ्यांक दिसोंक पुरो. थोड्यांचें मरण आमच्या दोळ्यां मुखार तें एक शिक्षा म्हणून लेखूंक पुरो. पूण मेल्या उपरांत कितें? ह्या सवालाक जाप दिवन जाणवयेचें पुस्तक सांगता, भांगार उज्यांत घालून तपासचे बरी तपासणी जातली आनी होम बलये बरी मानून घेतले. जडतेच्या दिसा जीं कोण प्रामाणीक आसलीं देवा मुखार उबीं जाता आसतना तांकां तपासणी करून देवा थंय एकवटूंक
पुनर्जिवंतपण तांचें जातलें. अशें म्हणटना आमकां समजता सर्ग आनी संवसार मात्र न्हय, थंयसर आनी एक जागो आसा, ती जावन आसा पुलगत्र. जो देवाक गोंदळ आसलो मेल्या उपरांत कितें गी म्हणून, पूण जेजू बोकड्यांक आनी बोकड्यांक विंगड करचे उपरांत स्पश्ट रितीन आमकां सांगता बोऱ्यांची आनी खोट्यांची झडती जातली आनी सगळ्यांक वेगवेगळे करतले. आनी उपरांत लाजरसाच्या जिवंतपणांतय आमकां जेजू दाखोवन दिता देवाच्या कृपेंत आनी इश्टागतेंत कोण आसून अंतरतात ती सासणेक सोडवण्याची खात्री जोडतली. तांचे थंय पातकाचो तिबो आसा वय, पूण पातकांचें बक्षणें हर एकल्याक मेळटलें आनी त्या पातकाद्वारे जाल्लो नश्ट वा लुकसाण बरोवंकूच आसतली. अन्याय सारको करूंक आसतलो देखून आसा पुलगत्र, जंय सर्व खतां नितळ जावन देवाच्या दर्शनाक आमी तयार जातल्या. तर पुलगत्रेंतल्या आत्म्या कडेन आमचे पसत मागोवंक आमी तांचे लागीं विनंती करयेत गी? खंडीत ना. कित्याक पुलगत्रेंत आसचे आत्मे आमचे वर्णय सकयल आसात. तांचे पसत आमी मागणी भेटोवयेत, तांचे खातीर आमी मागयेत. आमी मागून देवाचे काकुळत तांचेर देवोंक आमी मागयेत. पूण पुलगत्र शिक्षेचो जागो न्हय. पगार थंयसर आत्मो नितळ जाता, शुद्ध जाता, पवित्र जाता. खंयचेय अशुद्ध देवा मुखार रावंक साध्य ना. देखून पुलगत्र असल्या आत्म्याक नितळ करूंक, नितळ जावंक एक अवकाश करून दिता. खंडीत जावन मरण नैसर्गीक, कुडीचें बळ सोबाय सकत सगळें पडटा. पूण कूड बागतना आत्मो तितलोच बळवंत जायजे म्हणलें आमी आज शिकोवंक जाय. कूड बागतना आत्मो तितलोच बळवंत आनी नीट जायजे. हाविलाची सांतेरेज अशें म्हणटा, तुका एकच आत्मो आसा आनी एकच मरण मरतलोय. तुका एकच जिवीत आसा आनी तें मोटवें आनी तुवेंच जियोवचें. आनी एकच सासणाचें जिवीत आसा तुका. हो गोठ तुका समजल्ल्या दिसा तूं खंयच्या संगतींक विरार जावचो नाय. बगार सगळीं बरवसूंक शकतलोय. आनी जेजू हो बरवसो दिता. ताच्या सुत्रांनी बापान म्हज्या आदीन दिल्ल्या एकल्याय आत्म्याक होगडायन अशें हांव झुजतलों. बापान म्हजे आदीन केल्लें सगळें म्हजे सरशी येतलें. म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करीसो ना. असल्या बरोवशान आमी जियेत आसतना अंतरोण गेल्ल्या पासून आज आमी मागया. आनी आयच्या वाचपांनी आमकां मेळच्या संदेशा प्रमाणें आमची कूड बागोवन येता आसतना आमचे आत्मे नितळ, शुद्ध आनी जाणवायेन आनी कृपेन वाडून येवं दीत. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन सर्वेस्पराचेर आपणाचो भावार्थ उसारून किर्तनगार गायता. तो म्हणटा, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. जर देव म्हजो तारोक आनी उजवाड जाल्यार हांवें कोणाक भिये जायी, हांवें कोणाक खांपो जायी. मरण म्हणटना आमकां सगळ्यांक बें दिसता आनी आमकां कोणाकी मरोंक नाका. आनी कुटुंबांत एक मरण जालें जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी काळोख अनुभव करता. आमच्या कुटुंबांत त्या मनीस नासतना आसचो तो एक अनुभव आमकां दूख हाडटा, बेजाराय हाडटा, आमचें कुटुंबा जिवीत काळोखाक लोडटा. पूण हांगासर किर्तनगार देवाचेर आमची दिश्ट लावंक, ताचेर बरवसून जियोंक आमकां उलो दिता. तर ह्या किर्तनगाराची बोगणां आमची करून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोस म्हजो तारो,
सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारक. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्परच म्हज्या जिविताचो खांबो. हेर कोणाक हांवें कांपच जाय? सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारक. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. आतांय तीच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराचे गरी हांवें बिडार करूंक, सर्वेस्पराचें सुवादीकपण साकून ताच्या मंदिरांत ताची कुशी हांवें समजून घेवंक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारक. सर्वेस्परा, तुका उलो मारता म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे सदरे मुखार हांव येतां. तुजें मुखामोळ म्हजे तावन लिपयनाका. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारक. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांवें भोगूंक पावतलो. इतलें हांव भरवसून आसां. सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव, धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, एक घडी आमच्या कुटुंबांत देवदीन जाल्ल्या सुमेस्त सांद्यांचो उडास आमी काडया आनी तांचे पासत मागया. सांगता म्हणया, सस्नसो विशय दी तांकां येसुमया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी. समाधानान भावार्थ्यांचे आत्मे सर्गार विशय घेवन दीत. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगाच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस हांव मागतां. तशेंच जे कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटाव आनी सुभाशय पाठयताव. प्रत्येक जावन जेस्सी सांतोमायर, फ्रांसीस ब्रिट्टो नेरूल मुंबय टावन, सिंथिया रोड्रिगस गोरेगांव मुंबय टावन, कविता तावरो कटार टावन, मेरी बेनेडिक्ट सिक्वेरा येयडी टावन, रुबीना पिरेरा ऑस्ट्रेलिया टावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच आज देवादीन विक्टोरिया डिसोजा सास्तान उडपी टावन हिचो जल्मदिवस. देवादीन जाल्ल्या तिका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. त्या सांगता आज आमी रुडॉल्फ मेंडोन्सा ताल्लूर टावन हाच्या कुटुंबान देवदीन जाल्ल्या सुमेस्त आत्म्यांचो आमी उडास काडटाव. तशेंच प्रेसिल्ला डिमेल्लो मूड भित्रे आनी माथायस आनी जानेट सेरा कुवेट हांच्या कुटुंबांत देवदीन जाल्ल्या आत्म्यांचो आमी उडास काडटाव आनी तांकां सस्नीक विशय मागताव. सांगताच देवदीन पीटर वॉज सिर्सी हाच्या आत्म्याक सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करून दी आनी ताणें आशिल्लें तें सस्नीक जिवीत फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.